नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनलाचेर तुमची आमची ही भेट. आयचे चावडेर हे कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयचो विशय गोंयांतली वनस्पत आनी नर्सरी वेवसाय. आनी आमच्या सामकार आसात समाजकार्यांत वावुरपी खडेगाठ व्यक्तिमत्व सुनील गणपुले, एक प्रगत शेतकार. सर, तुमकां येवकार. नमस्कार, धन्यवाद. खुबश्यो गजाली आमी उलयतले. सगळ्यात पयलीं गोंयचे फांकीवंत कवी श्री बाकीबाब बोरकर हांच्या कवितेंतलो सैम, आनी हो सैम घेवन आमी मुखार सरुया. बाकीबाबान आपले कवितेंत सैमाचें वर्णन करतना गोंयांतली पांचवीचार झाडां आनी हेर घटकांचें सोबीत वर्णन केलां. तेच वरी गोंयचे मातयेचो उल्लेख तांच्या कवितेंत आयला. ह्या विशीं तुमचें म्हणणें? खूब व्यवस्थीत प्रश्न विचारू, कित्याक गोंयची माती जी आसा न्ही, ही म्हाका दिसता आमी खंयचेंय झाड गोंयच्या मातयेन लावपाक शकता. अच्छा. आनी जसो जसो सिजन बदलता तशी तशी वेगळीच त्या झाडांक वेगळीच जळारी येता. ताका गोंयचो सैम हो प्रेमान पडपा सारकोच आसा. बरोबर. म्हणजे बाकी वागर न्ही, सामान्य मनशाक सुद्दां कविता सुचपाक शकता. समजा आमी गर्मीन आसा जाल्यार वेगळी गुलमोहर झाडां दिसतली, आंबे काजू दिसतले. थंडीन आसा म्हणजे इट इज अ टू गूड क्लायमेट फॉर ईच अँड एवरी झाडां फळांक. गूड क्लायमेट. अच्छा. सो एकंदरीत आमचें गोंय हे सैमा खातीर फामाद. सामकें. जगभरात जायते लोक आमच्या गोंयांत आमचो सैम पळोवपाक येतात. एकदम बरोबर. गोंयची हिरवळ आनी गोंयचो सैम हाचे विशीं तुमचें मत? आतां गोंयची हिरवळ न्ही खरेंच तोखणाय करपा सारकी आसा, पूण परिस्थिती अशी जाल्या की पॉप्युलेशन वाडल्या कारणान ती कमी कमी जायत आसा. ती कमी न जावपाक प्रत्येक मनशान प्रयत्न करपाक जाय. आनी सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार आपली 1 इंच जागो सुद्दां कोणाक विकचो न्ही. अच्छा. त्याची जतनाय करची, ताका जीव हाडचो जागेक त्या. आनी अशा पद्दतीन आमी सैम राखपाचो प्रत्येकान प्रयत्न करपाक जाय. अच्छा. ती फक्त सरकाराची जबाबदारी म्हाजी न्ही अशें करप ना. आमी प्रत्येकान जबाबदारीन ते सांबाळपाक जाय. आपल्या मातृभूमी म्हणजे माय जी आसा आपली भूमी तिका सांबाळपाक जाय. अच्छा. तुमी उलयले की आमी झाडाची काळजी घेवप. पयलींच म्हणलें की कशी कितें काळजी घेवप. आतां आमी कितें करता, झाडाची काळजी म्हणजे फक्त पाणीच घालता आमी. दॅट इज नॉट एडवायजेबल. झाडाची काळजी आमकां स्टार्ट पासून घेवची पडटली. म्हणजे कुंडी भरपा पासून, जेन्ना आमी कुंडीन झाडां भरता तेन्नाच्यान मागीर पॉटींग मिक्स हें सगळें जर वेवस्थीत जायत आनी कमी पाणी म्हणजे गरजे पुरतेच पाणी, जितले रिक्वायरमेंट आसा तितलेच पाणी जर घालीत अच्छा जाल्यार झाडां खूब बरी जाता. दुसरी गोष्ट, काही झाडांची न्ही स्वभाव वैशिश्ट आसता. काही झाडांक वतूच जाय. नॉर्मली फूल झाडांक प्रचंड ऊन जाय. अच्छा. आणि जेन्ना जी झाडां फुलां दिता त्यांची पानां पातळ आसतात म्हणून ताका पाणी सुद्दां टोटल इंटरप्शन घालपाक जाय. अच्छा. आणि जी झाडां इंडोर आसता त्यांची पानां जाड आसता, ती जाड पानांत पाणी स्टोर केलें वता आणि ते झाडांक मागीर ते 4 दिसांनी 8 दिसांनी ताका पाणी घातलें जाता. अच्छा. ताका इंडोर प्लांट म्हणटा. मागीर एक सेमी शेड म्हणून आसता, म्हणजे वरांड्यान दवरप, सकाळचें वत चलता सांजचें चलना. म्हणजे झाडाच्या स्वभावा प्रमाणे जर आमी झाडां दवरलीं जायत त्या प्लेसीचेर. काही क्लायमर आसता तांकां ते वत मेळटा. अरेंजमेंट जाली ल्हान मोठी मोठी दवरीत जाल्यार झाडाची बऱ्या पद्दतीन देखभाल जावपाक शकता. दुसरी गोष्ट प्रुनिंग. अच्छा. प्रुनिंग आणि सकयल मातशें लूज करप जमीन हें गरजेचें आसता. जाल्यार झाडां खरेंच बरी जातली. अच्छा. सो प्रुनिंग आनी थोडीशे खोडा कडली जमीन मोकळी करप हाचेर तुमी उलयले. सो कितलो कार्यकाळ आसपाक जाय की आमकां जाय तेन्ना आमी प्रुनिंग करपाक जाय, केन्ना जाय तेन्ना खणप, कशें कितें करप? नॉर्मली जेन्ना झाड मॅच्युअर जाता न्ही तेन्ना ताका फुलां फळां येता. बरोबर. जेन्ना फुलां येयलीं का आमी प्रून करूंक जाय. जेन्ना फुलां सोंपता, फुलांचो भार गेलो का ताका प्रून करप. अच्छा. आनी ज्या दिसा प्रून करता त्या दिसाच ताका फिडींग करप. जाल्यार जे आमी ज्या प्रून केल्ले जागो आसता थंयच्यान ताका नवीन फ्लश येता. अच्छा. सेम फळ झाडांचे फळां काडून जालीं का प्रून करप. अच्छा. आणि जेन्ना व्हडलीं झाडां म्हणटा आमी फळबाग, तांकां नॉर्मली सप्टेंबर लास्ट वीक नाजाल्यार ऑक्टोबर फर्स्ट वीक अच्छा ही प्रुनिंग करप. अच्छा. ही गिन्यानाची शिदोरी घेवन तुमी इतली वर्सां एक प्रगत शेतकार म्हणून वावुरता, नर्सरी वेवसाय करता. सो हे सगळें गिन्यान तुमकां पयलीं सावन कशें कितें मेळ्ळें? म्हाजो प्रवास सुरू जालो 1992. अच्छा. एक व्हडली नर्सरी आसली, त्या नर्सरीचें वेवस्थापन म्हाज्या कडेन आयलें. पूर्ण जबाबदारीच म्हाजेर आयली. तेन्ना हांवें चिंतलें की तेन्ना काजूचे रोपूच लावप अशी प्रथा आसली. ओके. पण जेन्ना आमी कलमाचो विचार केलो की कलमाची ईल्ड चड येता, बेगीन लागता, फार्मराक पयशे चड मेळटा, म्हणून त्या कलमाचो प्रचार आनी प्रसार करपाची जबाबदारी हांवें घेतली. आनी हांवें म्हाका दिसता थ्रू आउट इंडिया सरकाराक कन्विन्स करून बाबा रोप ना कलमां लाया, रोप ना कलमां लाया अशें करून करून आमी जवळ जवळ वर्साक 6 लाख कलमां इतर राज्यांनी विकताले. अच्छा. हो आमचो म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान रेकॉर्ड जातलो. इतली कलमां आमी तयार करून विकताले काजूची. अच्छा.
आनी लोकांचेर जागृती करतले की कलमां लावप कितलें योग्य. ज्या जाग्यार आमची मातीन जर काजू कलमां जाता अच्छा जाल्यार काजू प्लांटेशन गोल्ड मायन हे लोकांचेर आमी ठासून बसले. आतां सेट जालें सगळें, ऑल सेट. तुम्ही उल्लेख केला की 6 लाख झाडां वर्साक. सो कितली सुवात आणि कितली जागा हाका गरज आसता? कलमां करपाक जागो तसो 3 चेनीन मेंटेन करचो पडटा. अच्छा म्हणजे पयलीं तुमी बी घालप एका जागेन, मागीर ती शिफ्ट करून व्हडल्या शेणीन शिफ्ट करप. बी घालतना आमकां सावळी जाय पडटा. दुसरें जेन्ना आमी ते झाड जेन्ना 45 डेज जाता तेन्ना ताका आमकां शेड नेट जाय पडटा. तिसरें म्हणजे कलमां करतना परत ताका कवर्ड शेड नेट जाय, म्हणजे एअर टायट. अशे 3 पद्दती. म्हणजे समजा आमकां 100 कलमां जर करतले आमी जाल्यार 300 कलमाचो जागो जाय. तो चेन टायप मेंटेन करची पडटा. सो एकंदरीत पळय जाल्यार तुमची नर्सरी ही खूप व्हड प्रमाणात सध्या आसा, जागा खूप सुवात आसा. साधारण कितली तरेची झाडां आणि कसल्या प्रकारची झाडां तुमच्या नर्सरीन सध्या आसा? म्हाजें कितें जेन्ना नर्सरी सुरू केली न्ही तेन्ना हांवें अशें पळयलें की गोंयान एक स्टँडर्ड नर्सरी ना किंवा असो सोर्स ना की आमी कलमां वचून खात्री पुरो हाडूं शकता, सोर्स ना. अच्छा आनी म्हाका भितरलें मातशें तरी ज्ञान आसलें अशें म्हणटा, तुटके फुटके आसा, मातशें नॉलेज आसलें म्हणून हांवें सुरू केलें. अच्छा मागीर हांवें कितें केलें विचार की एकूच 4 तेन्ना पयलीं काजू, आंबो, नाल्ल, सुपारी म्हणजे कमर्शियल प्लांटेशनार फोकस करतालो. मागीर हांवें कितें कलेक्शन स्टार्ट केलें. अच्छा आनी आयज म्हाजे कडेन म्हाका दिसता 2000+ वरायटीची झाडां आसा. भितर ऑर्नामेंटल आसतली, इनडोर आसतली, आउटडोर आसतली, शेमी शेड आसतली, मागीर मेडिसिनल प्लांट्स आसतले, अशी खूब तरे, पाण्यांतली आसतली, अशी खूब तरेची कलेक्शन म्हाजे कडेन आयज जवळ जवळ 2000+ तरेची झाडां आसा. अच्छा पण मेन फोकस आमचो आसा तो फार्मराक एम्पावर करप, फार्मराक एक ग्लो हाडप किंवा ताका एक स्टेटस तयार करप. बरोबर हो म्हाजो स्वताचो एम आसा की फार्मराक स्टेटस दिवप. बरोबर बरोबर. तुम्ही जमनीवेली झाडांचो उल्लेख केलो, तुम्ही पाण्यातल्या झाडांचो उल्लेख केलो. तुमचे कडेन हांवें हवेंतले झाडूय पळयलां, एअर प्लांटूय आसा. एअर प्लांट आसा. ताचे विशीं थोडेशें सांगात न्ही. एअर प्लांट हे एक निसर्ग चमत्कार असो म्हटलं आता. हां हां तेतून एक न्ही एक वेगळ्या पद्दतीन झाड, म्हणजे ऑर्किडाचे एक प्रकार असता. ताका फुलां इतली सुंदर येता. ताका कितें करप म्हणजे म्हयन्यान एकदां ताका NPK म्हणजे आमी 19 म्हणटा किंवा NPK ताका स्प्रे केला पुरो फक्त एकदाच. आणि बाकीची एअर प्लांट जी असतात तांकां आमची पद्दत कशी आसा, आमी तांकां पाण्यान डीप करता, साधारण एक वरभर दवरता आणि मागीर हूक करून दवरता. ताका मागीर कांयच नाका, माती पाणी कांयच नाका. आनी त्या मोकारो म्हणून म्हणजे म्हणटा, म्हणजे ऑर्कीड फॅमिलीतलें झाड, ताका परती फुलां येता. अच्छा ते सो एअर प्लांटूच. ओके. म्हणजे आमी अशें हूक करून दवरता, खंय माडाक बिडाक खंय हूक करून दवरता, ऑटोमॅटीक फुलां येता. सो तुमचे कडेन तुमी जायत्या जातींचो उल्लेख केलो, जायत्या प्रकारच्या झाडांचो उल्लेख केलो. आमच्या गोंयांत चडांत चड मागणी खंयच्या प्रकारच्या झाडांक आसता आनी कित्याक लागून? आतां सगळ्यान मागणी आमकां चड आसा ती काजू, मागीर सुपारी, मागीर नाल्ल, अच्छा आनी मागीर अदर क्रॉप्स. अच्छा कित्याक मागणी आसा तर आमचो गोंयकार नाल्ल खाता म्हणून नाल्लाक मागणी आसाच. बरोबर. काजू हे आमचें पारंपारीक पीक. हय. काजूचे क्रॉप अशें आसा की तुमी 3 म्हयने काम केल्यार पुरो वर्सभराची तुमी कमाई करूं शकता. अच्छा. आणि तिसरें उरता सुपारी. आतां कितें जाता, काजूक रेट कमी मेळटा वेऱ्याज सुपारीक रेट चड मेळटा. म्हणजे सुपारीक 400 रुपया रेट आसा जाल्यार काजूक 100 आसा. म्हणजे 1 किलो सुपारी काडली जाल्यार आमकां 4 किलो काजू काडल्या इतलो फरक जाता. बरोबर. ताका लोकांचो डायवर्शन आता सुपारी कडेन जाला. ही 3 मेजर कमर्शियल क्रॉप्स आसा. मागीर केळी, अननस ते आसाच. आमी खास करून पळयता की आमच्या गोंयांत आमचे गोंयचे जे झाडां आसता, म्हणजे गोंयची कलमां आसता, गोंयचो माणकुराद आसा, गोंयचे नाल्ल आसा, हे खूब फामाद. पूण हालींच्या तेंपार आमी पळयता की चडशे लोक भायले जे आयात केल्ली झाडां, कलमां रोयतात आनी तांकां चड बिझनेस मेळटा, चड पीक येता. हें खरें? काही अंशी खरें आसा. पण म्हाज्या शेतकऱ्यांक अशें म्हणणें आसा, जर आमी एका नाल्लाची वेवस्था जर बरी करीत माडाची, अच्छा 10 माड लावच्या परस ह्याच माडाक आमकां 500 नाल्ल कशें येतले हे जर आमी पळयत, फोकस करीत जाल्यार आमी चड पीक घेवपाक शकता. म्हणजे आमी कितें करता, नाल्लाक फिडींग करतना आमी कितें करता, मुळाचेर घालता. अच्छा. वेरएज माडाची जी मुळां आसा ती चुट्टाची टीप ज्या जाग्यार आसता त्या जाग्यार खावपाची मुळां आसता. आमी जर थंय फिडींग केलें 1 फीट बाय 1 फीट रिंग घालून जाल्यार ते 100% झाडाक मेळटा. बरोबर. म्हणजे आमकां आयज सुशिक्षीत फार्मर करपाची गरज आसा. तुमचे कडेन जी रोपां आसता, वेगवेगळ्या पद्दती रोपां आसता, ती रोपां विकचे पयलीं कशी तयार करता आनी कितलेशे दवरची पडटा? म्हाजो मायंडसेट कसो जाला, समजा म्हाका 10 रोपांचे गिरायक फुडल्या वर्सा आसतलें ते एज्यूम करचें पडटा. बाबा सरकारचे आमकां एडवान्स ऑर्डर ना, तूं 500 कर्मकार आमी घेता. अच्छा. हांव कितें करता, एज्यूम करता की लास्ट म्हणजे अमूक कर्म खपले न्ही. समजा आतां म्हाका 10 कलमांची मागणी आसा जाल्यार हांव 8च तयार करता. म्हणजे म्हाज्या कडेन परिस्थिती अशी येता की जाय म्हणून कलमां सोंपता, कित्याक उरल्या उपरांत ती फुडल्यान भायर उडोवची पडटा. आनी म्हाका खंयच्याच परिस्थितीन फार्मराक फटोवपाचो ना. बरोबर.
हांव तुमकां एक गर्वान सांगूं शकता की फाटले 8 वर्सां हांवें सुपारेचेर प्रयोग केला. सुपारेची रूट सिस्टम जी आसा ती पॅरल रूट सिस्टम. जेन्ना आमी एका पिशवेन झाड तयार करता ते रूट कॉयल जाता. हांवें कितें केलां, म्हाका त्रास जाले थोडे, पण आयज जे शेतकरी हॅप्पी जाल्या, 10,000 तर शेतकार आसतले जे हॅप्पी आसा. हांवें कितें केलें, 3 फावटी बॅग बदलली, ओके. ल्हान मोठी. आणि जेन्ना तिसऱ्या फावट बॅग बदलता तेन्नाच ती हांव कलमां दिता. आणि फार्मर्स इतले हॅप्पी जाल्या, म्हणजे आमी पारंपारीक पयलीं कितें खणून सुपारी लायताले आमी. आतां ही बॅगेची व्हेल्या उपरांत यील्ड चड वाडलें, बेगीन येवपाक लागलें, सायज बरी मेळपाक लागली, आनी झाडाक पळयल्या उपरांत जें समाधान मेळटा ते फार्मर सांगता, सामकी झाडां हसता म्हणून. स्लोगन आसा वर्किंग फॉर ग्रीनर वर्ल्ड. ओके. म्हणजे फार्मराक एम्पावर करप. आनी म्हाका दिसता कमिंग इयर्सान फार्मर्साकूच स्टेटस येतलो. फाल्यां बोल्सान 2 लाख आसतले, तो शेतकार आसचो ना, शेत पिकोवपी. बरोबर. हे फुडें व्हडलो क्वेश्चन मार्क दिसता. बरोबर. कित्याक लोकसंख्या ज्या पद्दतीन वाडटा, समजा आयज 10 लोक आसले थंय 1,000 लोक जाले, तांकां कॅटरिंग जातलें कशें, व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी हेचेर आमी प्रत्येकान सिरियस जावपाची गरज आसा. तुमी झाडां हांसता अशें म्हटलें, खूब बरें दिसता. एक प्रश्न, आमी जेन्ना नर्सरींतल्यान हांसता ती झाडां घेवन येता, घरा कडेन लायता, आनी घरा कडेन लायल्या उपरांत थोडीशी बावता, आनी कितलेशे मागीर केन्ना काडून पळयत जाल्यार ताचे मुना कडेन म्हणजे तेजे रुट्स आसा पळय थंयसर प्लास्टीकची ल्हानशी ही आसता, ती कित्याक लागून लायता? ती झाडां रोयतना ती काडून उडोवपाक जाय काय ती तशीच रोवप? हें मातशें आमचें आयकुपाक सांगात. आतां जी आमी हायब्रीड कलमां जी आमी करता, फूल झाडां जी हायब्रीड आसता, ताका एक स्पेशल वातावरण तयार करचें पडटा. ताका लागून आमी जाळीदार कपान ती तयार करता. बरोबर. जाळीदार कपान तयार करून जेन्ना मॅच्युअर्ड जाता आमी बॅग बदलत आसता. ती काडल्यारूय जाता, ना काडल्यारूय जाता. आमची मिस्टेक एक्चुअली खंय जाता, जी बॅग सायज आमी फुलां व्हरता, समजा एक बॅग सायज 8x8 आसा, आमी जो जमनीन लायतना 8x8चोच खड्डो मारता, थंय आमची मिस्टेक जाली. म्हणजे जेन्ना आमी कलम ते जमनीन घालता, त्या मुळांक वचपाक चान्स ना, भायर सरपाक, खावपाक. बरोबर. ती थंयच घुसपट्टा, पाणी उरता, लावक जाता, आनी कुसता आनी मरता. नर्सरीचेर दोश. हेचें सोल्युशन कशें आसा की समजा तुमी 8 इंच बॅग हाडली जाल्यार 16 इंचचो खड्डो जाय. ओके. त्या खड्ड्यान सोडना, सुकी पानां, कुसकें शेण घालून तो भरपाक जाय. मागीर ही पिशवी व्हरून वयर दवरपाक जाय. मागीर ती जी मुळां घुसपटली ती सुट्टली, बरी जमनीन सेट जातली, झाड बरें स्टेबल जातली. ही बारीक बारीक गजाली आसा ते आमी करिना. आमी जेन्ना झाडां घरा कडल्यान हाडटा नर्सरींतल्यान, जायत्यो किडी, जायते रोग तांकां लागता, पूण तुमी येदिव्हली नर्सरी सांबाळटा आसतना कीड आनी रोग हाचे पासून तेंचो झाडांचो सांबाळ कसो करता? आतां आमी पळयलां आसतलें की जो भुरगो अशक्त आसता ताकाच रोग जाता. बरोबर. आनी निसर्ग नियमा प्रमाण अशक्त मनशान रावचें न्ही, अशक्त झाडांचो जगचें न्ही, असो एक कायदोच सांगता. बरोबर. आमी कितें करता, झाडाकूच स्ट्रॉंग करता, प्रिव्हेंटीव मेजर्स करता. आतां आमचे काजू बागो जर पळयत आमी जाल्यार आमी प्रिव्हेंटीव कांयच करिना, जाल्या उपरांत आमी करपाक वयता. दॅट इज नॉट एडवायजेबल. जेन्ना आमी प्रिव्हेंटीव मेजर्स करतले, तांचे उपाय करतले, तेन्नाच ती झाडां सर्वायव जातली. आतां रोग किडी 3 प्रकारच्यो आसता, 3 प्रकारच्यो. एक कीड जी आसता ती येता, बसता आनी वयता, ताका सिंपल वखद बांदल्यार काम जाता. दुसरी जी कीड आसता ती आपलो पूर्ण जीवनक्रम त्या झाडाचेर करता, तांतयां घालता, पिल्लां येता, हें जाता म्हणून ती करता. तिसरो जो प्रकार आसा तो आंतरप्रवाही, म्हणजे भितर खोडाक वचून जी कीड काडटा, तिका आमकां ऑब्जर्वेशन करून लक्ष दिवचें पडटा. मातसो जर दीक भायर सरलो तरी ते आमी ते वखद बांदून त्या टायमार ताका थारोवपाक जाय, जाल्यार ते झाड डिस्टर्ब करपाक पावना. 3 तरेच्यो किडी आसता, नांवां वेगवेगळीं आसूं, पण बेजिकली मेन 3. तुमी सशक्त झाडां ही नर्सरीन दवरतात. आमच्या घरा समजा आमी झाडां हाडून लायली, ती सशक्त उरपाक जाय, रावपाक जाय, जाल्यार कसले वखद बेजिकली आमच्या आयकुप्यांक थोडी सजेस्ट ना? वखदाची गरज ना, झाडाचो इंटरेक्शन जाय. त्याच्या मायेन काळजी काकूळट करपाक जाय, ते आमी करिना. आमी कितें म्हणटा, पाणी घालप आमचें काम, हांवें 7 पाणी घातलां, सोंपलें ना. झाडान पाणी मागपाक जाय, तेन्नाच आमी घालपाक जाय. काही फावटी पळया, भुरगो काम करता, भुरगो लठ्ठ जाता. जो एक्टीव भुरगो आसता तो खाणें पिणें कमी आसता हेचें. तशें झाडान पाण्या खातीर वळवळपाक जाय, तेन्ना झाडाचो ग्रोथ जातलो. आमी कितें करता, बापूय पाणी, आवय पाणी, मागीर भुरगीं पाणी, आपआपल्या हांवें पाणी घातलें, नॉट एडवायजेबल. ओवर वॉटरिंग हो मेजर कॉज. म्हणजे हांवें एक प्लांटेशन ड्रायव्ह घेतलेलो, हांवें आमच्या प्रत्येक कस्टमराक विजीट दिल्ली. 8-8 दीस आमी सावथ आनी नॉर्थ गोवाक आमी आमच्या कस्टमराक विजीट दिल्ली. आणि मेजर म्हणजे 95% ओवर वॉटरिंग होच इश्यू आसा. बाकी झाडां सगळ्यांची बरी आसा, सगळ्यांक आवडटा झाडां,
पाणी कितलें घालप केन्ना हेच खबर ना. ओके. कशें कितें घालप पाणी? आतां समजा आमी घरान लायता झाडां जाल्यार तांकां कशें कितें घालप? दिसान एकदां, दोनदां? ना, पाण्याचे 2 पॉयंट असता. एक असता सॅच्युरेट पॉयंट, ओके. म्हणजे कुंडीन पाणी आनी वचना, अच्छा. सॅच्युरेट पॉयंट. हय. दुसरो येता तो विल्टिंग पॉयंट. बरोबर. विल्टिंग पॉयंट म्हटल्यार कितें, पयलीं पानां अशी जातली आनी मागीर तकली अशी जातली, हय. तेन्नाच पाणी घालप. म्हणजे आमच्या सिजना प्रमाण तो वेळ बदलतलो. थंडेन इल्ले 4 दिसांनी, पावसान 5 दिसांनी, अच्छा. गरमेन 2 दिसांनी, वेळ पडल्यार चड कमी दिसाक 2 फावटी. अच्छा. आनी हेका सोल्युशन म्हणजे कोकोपीट जेन्ना आमी आमच्या पॉटिंग मिक्सरान आसतले तेन्ना हो इश्यू खुबशा प्रमाणात सॉल्व जाता, कित्याक माती मॉयस्ट उरता. आतां पावस आनी गीम हे 2 ऋतून झाडाची काळजी घेवप कितले तरेन बदलता? पावसान आनी गीम हे 2 ऋतूंचो समजा विचार करत जाल्यार. मेन म्हटल्यार कितें जाता, पावसान पावसाचें प्रमाण खूब आसा आमचें. जरी पाणी ड्रेन जाता तरी अमावंट ऑफ वॉटर जे झाडाचेर पडटा ते खूब आसा. म्हणून पावस जाल्या उपरांत फंगीसायड हे आमकां एप्लाय करूंकूच जाय. अच्छा. इन्सेक्टिसायड केलें ओके. मागीर फिडींग केलें. पयलींच फिडींग करप नॉट एडवायजेबल. नर्सरीचें वेवस्थापन करतना जायत्यो कठीण प्रसंग तुमचेर येता. खंयच्या कठीण प्रसंगांक तुमकां तोंड दिवचें पडटा? कठीण प्रसंग, मेजर इश्यू आसा तो स्कील लेबर, मागीर प्रश्न आसा तो कस्टमर, मागीर प्रश्न तो एनवायरमेंट. हे 3 गोश्टी सामक्यो प्रॉब्लेमॅटीक आसा. अच्छा. स्कील लेबर, बरोबर, स्कील लेबर जायत आसता. सो ताची तजवीज तुमी कशी कितें करता? आमी कितें करता, आमी मनशांक ट्रेन करता. अच्छा. पण समजा आमच्या नर्सरीन 10 लोक येता, ते आमच्या मनशा वांगडा इंटरॅक्ट करता आनी तांकां दिसता हो तज्ञ आसा, अच्छा. तो उखलून व्हरता. अच्छा. मागीर लेबर शॉर्टेज असल्या कारणान आमकां हो प्रॉब्लेम खूब मोठ्या प्रमाणात येता. आनी आमी तांकां चड पगार दिवंक शकना, कित्याक आमचो प्रोडक्शन कॉस्ट वाडटा. आनी दुसरी गोश्ट कितें, समजा एखादो मनीस आयज इतलें काम करता, फुडल्या वर्सा काम कमी जाता, पगार वाडटात, तिसऱ्या वर्सा आनी कमी जाता. अच्छा. आनी शेवट 5 वर्साचो मनीस जो डे 1 काम करतालो ते 5व्या दिसा काम करिना आनी लेबर हाडचो पडटा. खुबश्यो गजाली ज्यो तुमी शेअर केल्यात आनी आकाशवाणी हे माध्यम अशें की लोकांक शिकयता, लोकांक गिन्यान दिता. सो तुमचे हे उलोवण्या वयल्यान काय आमचे आयकुपी जे आसात त्यांच्या मनान घडये प्रश्न निर्माण जाले आसता की बरो विशय आसा, सो आमी थोडी झाडां लावया. समज नवे झाडां लावपी लोक आसात तांच्यांनी कशी कितें वेवस्था करची आपल्या घरान समजा झाडां लायता? आतां हांवें पळयलां की चडशे शिकलेले लोक सिटीनी शिफ्ट जाल्या, पण तांकां झाडांची आवडी आसाच. तांच्यांनी कितें करप, गुगला वयल्यान खंय खंय ज्ञान घेवप आनी आपल्या घरा कडेन लोक आहा तांकां करपाक लावप. मागीर तुमकां जर नॉलेज आसा जाल्यार घराच्या बाल्कनीन भाजी रोवप, आपणाक जाय ती भाजी आपण घरा कडेन रोवन खावप, आपले आपण होवन, अशें जेन्ना आमी करपाक लागतले ऑटोमॅटीक इंट्रस्ट वाडटलो. म्हणजे म्हाजे कडेन असो एक अनुभव आसा, एक पणजेच्या भुरग्यान 100 3 मेळटा म्हणून ताणें ती स्ट्रॉबेरी झाडां घेतली म्हाजे कडल्यान. 8वीत का 9वीत भुरगो आसलो, ताणें आपल्या बाल्कनीन खिडकीन ती झाड लायलें. त्याच्या त्या एका झाडाक 80 फळां येयलीं. भितर तो 5 फळां म्हाका घेवन येयलो आनी त्या भुरगो इतली आवड निर्माण जाली की ताणें म्हाका दिसता 12वी उपरांत धारवाड तो युनिवर्सिटी एग्रीकल्चर कोर्स करता. प्रत्येक वर्सा म्हाका नमस्कार करून तो भुरगो वयता. पण जे सिटीन रावपी भुरगीं, आनी ताका त्या एका झाडा कडल्यान एग्रीकल्चरची आवड उत्पन्न जाली. आमचे पर्यावरण, गोंयचें पर्यावरण समजा घेत आनी एकंदरीत सैम घेत जाल्यार तुमची नर्सरी आमच्या पर्यावरणाक कशें कितें योगदान दिता? आतां नर्सरीन आमी सादारण 2 ते 2.5 लाख झाडां तयार करता वार्षिक. म्हाज्या कडेन येयल्ल्या प्रत्येक मनशाक म्हाका जें नॉलेज आसा तें हांव पास ऑन करता विदावट आस्किंग. म्हाका लोक पिशे म्हणटा आसतले, बेश्टो बडबडटा सांगता, पण म्हाका दिसता ती गरज आसा. कांय लोकांक नॉलेज आसतलेय बीन, एक वेळ आमचें फुडलें आसतलें, स्टील हांव तें पास ऑन करता, कित्याक म्हाका दिसता म्हाजें प्रत्येक झाड जावचें म्हणून. बरोबर. म्हणजे हांव सहभाग कायम आसताच. तुम्ही ही नर्सरी सांबाळट आसतना सो जायत्या लोकांचे सहकार्य आसता, जे लोक तुमकां मदत करता, ज्या लोकांनी तुमकां सहकार्य केल्लें आसा, अशा लोकांचो उल्लेख तुमी करूंक सोदतात? ना, आमी कितें करता जाणा, हे रीण फारीक करपाक आमी एक दीस ठरयला. ओके. 19 डिसेंबर ह्या दिसा आमी सगळ्यांचे उपकार आठयता. ओके. आमी कितें केलां, आमच्या कस्टमरांचो एक ग्रूप केला आनी आमी गार्डन कॉम्पिटिशन गोंयान कोणूच घेयना तें आमी घेता तेंचे रीण फारीक करपाक. त्या दिसा व्हडलो गेट टुगेदर आसता आनी पीपल आर एप्रिशिएटींग. वता आमचो गोंय, आमची 5वी सैम आनी आमच्या गोंयांत रावपी लोक आनी ज्या लोकांच्या मनान इत्सा आसा आमचें गोंय 5वेचार उरचें, ताचे खातीर वावुरता, झाडां रोयतात, झाडांची काळजी घेतात, अशा लोकां खातीर, अशा गोंयकारां खातीर तुमचो संदेश? आतां आमी डे आमचो सुरवात जाता दुदाची पिशवी हाडून. बरोबर. बरोबर. दुदाची पिशवी आमी कितें करता, बारीक टोक कापता,
ते टोक उडयता आमी ते पायपान ब्लॉक जाता थंयच्यान सुरवात जाता आनी जेका जेका प्लांटेशनाची आवड आसा हय. ताणें एक एक गांव दत्तक घेवपाक जाय एखादें स्कूल दत्तक घेवपाक जाय अच्छा आनी ताणें ती झाडां जगोवन दाखोवपाक जाय. अच्छा झाडां लावप सगळें करता पण आपूण समज 5 झाडां लायली तर 5 झाडां फुडल्या वर्सा उरपाक जाय. बरोबर हें जेन्ना आमी मनान ठरयतले संकल्प तितलो दृढ करतले की बाबा जी झाडां लायतलो ती झाडां फुडल्या वर्सा जगपाक जाय बरोबर तेन्ना हे आमचे ग्रीन गोवा सुंदर गोवा जातलें. बरोबर खूप सुंदरशी माहिती आयचे कार्यावळीत तुम्ही दिली. एक खडेगाठ असे व्यक्तिमत्व, एक प्रगत शेतकार सुनील गणपुले, खऱ्यांनीच तुम्ही आमच्या स्टुडिओन येऊन ही माहिती दिली म्हणून आम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या वतीन तुमचे खूप खूप आभार. तुमचे भरपूर आभार.